आज आमी करया मस्त पैकी चमचमीत मचमचीत मसाला बांगडो। रोज रोज एकच खावपाक खरो बेजार येता, सो आज आमी कितें तरी वेगळे ट्राय करया। हायेन घेतला ताज्जे 2 बांगडे। बांगड्याचो साइज मातसो व्हडलो उरपाक जाय। तेका बरें करून धुवन कट करून घेवपाचे आनी मदलो कांटो काढून घेवपाचो। ते जाले उपरांत हांवें मीठ, हळद आनी लिंबू घालून बरें तेका मॅरिनेट करपाक दवरला। आता आमी मसालो तयार करूया। त्याचे खातीर हांवें 2 कांदे घेतला बारीक चिरून, मागीर अराउंड 1 टोमॅटो, 4-5 ग्रीन चिलीज, गार्लिक आनी कोथिंबीर। मसाल्या खातीर हांवें तितून हळद, मिरची पावडर, धनिया पावडर, लिंबू आनी मीठ घालून बरें करून मिक्स करून घेवपाचें। आता हो मिक्स केल्लो मसालो बांगड्याक लावपाक जाय। तेजे खातीर हांवें पयलें कितें केलें, बांगड्याक बरो करून मीठ, लिंबू आनी चिली पावडर मिक्स करून लावन घेवपाचें फूल बांगड्याक, आनी मागीर वयल्यान हो मसालो लावपाचो। मसालो बरो फील जावपाक जाय। रवो घालपाचो तेजेचेर आनी तवो गरम करपाक दवरपाचो। बरें तेल घालून घ्या तेजेचेर, कंजूसी करनाकात। तेल बरें गरम जाल्ले उपरांत हो बांगडो तेजेचेर घालपाचे आनी बरें लो फ्लेमीचेर फ्राय करपाक दवरपाचो। बांगडो असोच लो फ्लेमीचेर फ्राय जायत आसतलो, बरो क्रिस्पी जावपाक जाय आनी ताचो